भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. क्रिस्ताते मोगच्या भाव भयणीनो सा पेद्रूची आपुरबायाची उतरां आज आमी नियाळ्या. मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां आनी जाळ देंवयल्लेंच आमकां कळीत आसा. संपूर्ण तरान ताचें जाळ भरलें. तें वोण हाडूंक कश्ट जालें. मासल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो सांपडल्यो. वय मोगाच्या भाव भयणो थोडे फावटी आमी सगळी रात आनी दीस कश्टांत जिवितांत पूण देवाच्या उतराचेर केदाळां आमी बरवसता आनी केदाळां आमी देवाच्या पदवेचेर ताच्या सक्तेचेर ताच्या बळवंतपणाचेर विश्वास दवरता. भावार्थ म्हळ्यार तेंच एक जावन आसा. भावार्थाचें एक सत जावन आसा. देवाचें बळवंतपण देवाच्या सक्तेचेर वळखून घेवन फातकी येवचें. संपूर्ण तरान शरणागत जावचें. आनी पेद्रून सगळी रात काम केल्लें जाळ दुल्लें जाल्यार तो कितें करता आपणाचें जाळ परत्याक सोडयता. देवाच्या उतराचेर बरवसता आनी सांगता मेस्त्री तुज्या उतराचेर बरवसून हांव जाळ देंवयतां. त्या देखून देवाक जावं वर्गां स्तुती. ताच्या उतराचेर फाती येयल्ल्यांक तो केदाळास सांडिना. ताच्या उतराचेर फाती येयल्ल्यांक तो संपूर्ण तरान दया दाखयता. ताच्या उतराचेर फाती येयल्ल्यांक तो बळवंत करता. आनी पेद्रूक ताणें मनशांचो पागी केलो. एक मास्तली पागतेलो मनशांचो पागी जालो. कित्याक ताणें संपूर्ण तरान जेजूच्या उतराचेर बरवसो दवरलो. त्या देखून जेरोमाया प्रवादी अध्याय 17 ओळ 7 आनी 8 अशें म्हणटा. जो मनीस सर्वस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी वळच्या उदका लागीं आसलेल्या एका रुखा परी म्हणून. वय मोगाच्या भाव भयणो वळच्या न्हंय लागीं लायलेल्या रूख केदाळाय बावना. कित्याक बावना? कित्याक म्हळ्यार ताका उदकाची झर आसा.
ताका भरपूर पोषण मेळटा. तशेंच सर्वेस्पराचेर कोण बरो आसता ताका भरपूर पोषण मेळटा. आनी तो रूख सदांच सर्वेस्पराच्या जिवितांत फळ दिता. कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पराचें बोळ ताका मेळटा. आनी ह्या कारणा पासून आमकां सोमेस्तांक देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाच्या उतराक विधेय जावन जियेवंक आपणे आसा. आनी हेंच आमकां करी जाय. त्या देखून देवाच्या उतराचेर आमी पातयेवन जियेत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे तें अजापां घडटात. आमच्या मोतीन देवाचें उतर रिगतना तें संपूर्ण तरान भितर रिगता आनी थंयसर देवाचें उतर काम करता. त्या देखून सदां चड जावन आमी देवाचें उतर वासी जाय आनी नियाळ जाय. रिपीट करी जाय देवाचें उतर आमच्या मोतीन. आनी कितले आमी देवाचें उतर मोतीन रिपीट करता आमच्या मोतींतले वायट संगती पयस वेतात. म्हज्या मोतींत म्हज्या उगडासांत देवाचें उतर भरता. नकारात्मक चिंतनां पयस वेतात. बरवसो उपजता. बावर्त वाडटा आनी देव बावर्ती मनशाक बरो करता. त्या देखून वांजेलांत आमी पळयता हर एका अजापा उपरांत जेजून म्हणलें आसा तुज्या बावार्था प्रमाणे जावं. तुज्या बावार्थान तूं बरी जाली. तुज्या बावार्थान तुका बरो केलो. वय मोगाच्या भाव भयणो त्या देखून बावार्थ गरजेचो. आनी हो बावार्थ म्हळ्यार कितें? बावार्थ म्हळ्यार एकच उतरान सांगचें तर देवाच्या उतराक विधेय जावचें आनी आमी ताका शरणावेचें. ताकाच शरणागत जावचें संपूर्ण तरान. आनी अशें जाता आसतना 4 संगती उडास दवरूंक आसा. पयल्यान पयलें आमी देवाचें बळवंतपण स्विकार करचें. देवाक संपूर्ण साध्य आसा आनी देव म्हजें थंय संपूर्ण करतलो म्हणल्यार बरवशान जियेवचें. आनी अशेंच केलें अब्राहमान म्हणून आमकां रोमाकारांक बरोवन सा पावल सांगता अध्याय 4 ओळ 16 सुरू जाता. देखूनच बावार्थाचेर होंदून आसली ही बसवणी देवाचे एक धर्मार्थ देणे जायचे केले. अशें अब्राहमाचे संततीक म्हणजे नियमशास्त्रकाल जियेतल्यांक मात्र न्हय बागर अब्राहमा बरी बावर्थ असलेल्या हर एकी आदायाक पडोशी ती बसवणी केल्या. कित्याक अब्राहमच आमा सोमेस्तांचो बाप अशें पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा. हांवें तुका जायत्या जनांगाचो बापोय नेमला. वय मेल्ल्यांक जीव करतल्या उडास हें उतर पळय आयका. मेल्ल्यांक जीव करतल्या आनी अस्तित्वांत नातलेल्यो वस्तू अस्तित्वाक हाडतल्या देवाक ताणें सत म्हणलो. वय देवाक संपूर्ण साध्य आसा. अस्तित्वांत नातलेल्यो वस्तू हाडूंक ताका सकत आसा. तो बळवंत देव, तो सत्यवंत देव, तो म्हजो राखणो म्हणून ताणें वळखून घेतलें. आनी त्या देखून तो बावार्थाचो बापोय जालो आनी त्या उतर प्रायर सयत ताका देवान ताणें पातयेलो देखून ताका भुरगीं दिलीं. आनी ह्या कारणा पासून मोगाच्या भाव भयणीनो तो आमचे सगळे अजून तसो भावार्थ असलेल्यांक अब्राहमाची भुरगीं म्हणटात. तो भावार्थ देवाचेर संपूर्ण पातयेवचें, ताच्या सक्तेचेर बळवंतपणाचेर पातयेवचें ते गूण आमचे ते आसूंक जाय. दुसऱ्यान मोगाच्या भाव भयणीनो देवाची जाणवाय वळखून घेवची. इजाया प्रवादीच्या बुकान सांगता म्हजी चिंतपां तुमची चिंतपां न्हय, म्हजें येवजन तुमचें येवजन न्हय, म्हजें येवजन तुमच्या बऱ्यापणा पासत म्हणून. वय मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें येवजन ताची जाणवाय म्हज्या उदारगते खातीर. आनी अशें आसता हांवें ताच्या जाणवायेक समर्पण दिवचें गरजेचें. त्या देखून देवाची जाणवाय वळखून घेतल्यार आमचें थंय देवाचें येवजन कितें म्हूण समजूंक घेतल्यार खंडीत जाता. त्या देखून रिक वारान म्हणलो एक पास्टर आपल्या बुकान सांगता आमकां रचलां कोणें? देवान. आमकां विसलां कोणें? देवान. आमकां मिसांव दिलां कोणें? देवान. आमकां कित्या पासत विसलां? ताचीच भुरगीं करूंक. आनी मेल्या उपरांत आमी कितें जातले हांव? ताचेच सांगता जियेतले हांव. सर सगळें जिवीतच ताचें तर आमी चिंतले बरें जियेल्यार जाता गी? जायना. ताणें म्हजे पासत कितें येवजन मांडलां, कितें करूंक आशेता. म्हाका ह्या काळार आयच्या दिसा ह्या संवसारांत जेजूच्या काळार न्हय ह्या काळार कित्याक विसला?
म्हाका त्याच आवय बापायच्या गर्भांत आवय बापायच्या घरा म्हाका कित्या जल्म मेळ्ळा हे हांवें समजून घेतल्यार पुरो. जर आमी हें समजत हांव म्हजें आपोवणें देवाची जाणवाई देवाची मांडावळू आनी हांव केदाळा देवाचें येवजण स्विकार करणं संतोषान समाधान आपणाकच स्विकार करणं जी येता आमकां देवाचें येवजण दिसून येता आनी आमी सदांच देवाच्या येवजणे प्रकार चलतना समाधान शांती म्हज्या जिवितांत वाळटा. तिसरें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणो भावार्थ म्हळ्यार देवाचें उदारपण देवाचो मोग आनी देवाची दया माया वळखून घेवची. देव कितलो उदार पळया. आमी पातकी तरी आमी वायटाक सांपडून देवातान पयस गेल्ले मनीस तरी तो कितें करता आपणाच्या एकल्याच पुताक आमकां दिता. आमकां नाश करूंक न्हय बागार आमकां बाचाव करूंक संवसाराक बाचाव करूंक म्हणून जुवांवसे वांजेल अध्याय 3 ओळ 17 सांगता. देवान आपल्या पुताक धाडलो संवसाराचे नाश करूंक न्हय बागार संवसाराची बाचावी करूंक म्हणून. त्या देखून देव सदांच आमकां बाचाव करूंक आशेता देखून ते जाणवाय देवाची जाणवाय पळया रुखात आवन आमकां पाताक आयले सर्पान रुखाचे फळ खावन त्या रुखांतून आमकां पाताक आयले. त्या देखून त्याच रुखाच्या कुर्सार सोम्यान जीव दिवन जिवीत दिवच्या त्या दातारा मुखांत जिवीत वाडलें. कसली जाणवाय पळया. आपुरबायेचे खंयचे तोंड आमकां सोलवणी जाल्या त्याच हातेरात आवन आमकां जीक आनी आज आमी तोच खुरीस आमी धैर्यान संतोषान नेसता. आखरेक देवाचें सत्यवंतपण आनी नितीवंतपण वळखून घेवचें. देव प्रामाणीक तो कोणाकच फटयना तो फटी मारिना. त्या देखून देवाचें हें सत्यवंतपण आमी वळखून घेता आसतना ताणें केल्ल्यो बसवण्यो उडास कर त्या बसवण्यांक आमी संतोष पावतना बरवशान जियेतना आमकां संतोष समाधान येता आनी देवाचें जिवीत वाळटा. कित्याक आमी भावार्थाचें विधान म्हणटना देव कोणाकच फटयना फटोवंक दिना म्हणून आमी म्हणटा. वय मोगाच्या भाव भयणो तसलो भावार्थ आमचो थंय आसा जाय. कित्याक देव सत्यवंत ताणें एक पटी बसयल्लें तो पाटी काडिना कितेंय जावं दी. त्या देखून ताच्यो बसवण्यो आमच्या जिवितांत पळया मोगाच्या भाव भयणो. एक याजाक जावन हांवें सांगचें तर ताणें सांगलां जो कोण आपल्या आवय बापायक घरदार सांडटा ताका 100 वांट्यांनी मेळटलें म्हणून. आज हांव तुमकां भाव भयणीनो म्हणटा कितलीं जाणां आसात तुमी हजारांनी बसल्यात हांगासर. वय मोगाच्या भाव भयणो म्हजे थंय भावार्थ मारिफात संपूर्ण तरान देवाचें पयलें येवजण संपूर्ण जालां. म्हाका देवान घरदार इद्दी व्हडली इगर्ज पळया हांव ह्या इगर्जेंत वयर रावतां म्हजें न्हय तरी पूण म्हाका केदोळ म्हणसर ह्या इगर्जेंत आसा व्हडलें सैत घर आसा पळया देवाचेंच व्हडलें मंदीर आसा. आनी अशें देवान केल्लें तें बसवणी पयली बसवणी संपूर्ण जाल्या आनी हांव पातकी येता. दुसरी बसवणी ह्या जिविता उपरांत म्हाका मेळचें सस्नीक जिवीत हांव ताका राखोन आसा सोम्या. त्या सोम्यान म्हाका दिवचें तें हांवें कितेंच करूंक जायना. ह्या संवसारांत जियेतना हांवें फकत ताचेर विश्वास दवरून बरवशान ताच्या नितीवंतपणाचेर आनी सत्यवंतपणाचेर पात येवन हांवें म्हजें काम करतेच रावो जाय. बरें कितें करूंक जाता तें हांवें बरें ओंपणून तोसो जाय आनी अशें देवाचे उपदेश पाळन नितीवंतपणान हांव जियेतना देवाचें नितीवंतपण म्हजें जाताना तो म्हाका उंच उबारतलो आनी सस्नीक जिविताक पावयतलो. त्या देखून आमी मागया आमचें जिवितय बरें जावं दी आमचो भावार्थ वाडोवन दी देवाचें उदारपण ताची दया माया आमचे थंय येवं दी आनी अशें संवसारांत ताच्यो साक्षी जावन एक नवी बळवंत हातेरां जावन आमकां जियोंक आदार मेळोवन दी. आमेन. समर्पिलो
एकामेकाचो सौम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सौम्या आदार दी कृपेचो मोग करूं एकामेकाचो सौम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सौम्या आदार दी कृपेचो खाते बोळे तुमी जाया म्हाका सास तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोळे तुमी जाया म्हाका सास तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करूं एकामेकाचो सौम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सौम्या आदार दी कृपेचो मोग करूं एकामेकाचो सौम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सौम्या आदार दी कृपेचो सौम्या आदार दी कृपेचो सौम्या आदार दी कृपेचो. हांव कोसेसांव फ्रॉम UK. हांव मुगे टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. हांवें मुगे व्हडली भयणीगे नातवा पासत मागले ते तो 7 म्हयन्याचो जल्म दिलो आहलो तो तर नॉर्मल नासलो तो ICUआंत आहलो तो आनी जायतीं जाणां तेजे खातीर मागो तेगे पयशांकू जायते जाणांनी आदार केले आनी सगले लोकांनी तेजे पासत मागले. देव बरें करूं सगल्यांकू. आज तो भुरगो बरो जाला, हेल्थानू बरो आसा आनी आज तेका डिस्चार्ज दिलो आहा. तो घरा वयता. थँक यू फॉर एवरीवन. सगल्यांकू मागपा पासत त्या भुरग्या खातीर आनी सगल्यांनी पयशांचे आदार करपा पासत. आनी थँक यू ब्रदर प्रकाश आनी तेंचे सगळे टिमा पासत. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. देवागे आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमगे फॅमिलीचेर सदां आसो. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. My name is Pradita from Abu Dhabi. I'm here to give my testimony about myself. In May 2023, I had a lump on my breast and was detected as initial stage of cancer. My family and I requested Brother Prakash for a word of God. He gave us 3 Bible verses from John chapter 16 verse 13, Luke chapter 1 verse 35 and Jeremiah chapter 17 verse 14. We all repeated the same every day. I went to India and doctor had asked me to get it operated. On 29th May 2023, I was operated and the lump was removed. In the last medical test performed, all my reports came negative and there were no sign of cancer cells in my body. This is a great miracle done by my Lord Jesus Christ. I thank God for all the blessings He has done in our lives. Thank you, Brother Prakash and the team for helping us to pray the word of God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. John chapter 1 verse 1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्यो आणि रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना.
रचलेले हर एक वस्तून ताचे तो जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता ताका आटापोंक काळोखा निमती जालेना आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आणि ताका आटापोंक काळोखान आमती जालेना. Hi, Brother Prakash. My daughter-in-law got a baby boy after 7 years. Just pray for her. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Brother Prakash. Thank you for your team and fathers. God bless you all. I always listen here 2 years now this prayer. Thanks a lot. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. हांव इनासीन गोवासान पूण रावता युकेक म्हगे फॅमिली बराबर. 2022 वर्साक इन मार्च हांव ह्या घरान रावतालो म्हगे फॅमिली बराबर. तो म्हाका ओनर जायते त्रास करतालो. तो त्रास करता हांवें घर चेंज करपाक ट्राय केलोली पूण म्हाका जावूं ना. पूण ऑल ऑफ अ सडन हांव मार्चान गोंय येयलो आनी ओनराक सांगिल्लें हांव गोंयसून खंय तरी रूम चेंज करता म्हूण. तो म्हाका ओके म्हणपाक लागलो. पूण हांव गोंय पावतना ताणें म्हाका रोखडे कडेन कॉल केलें आनी ताणें सांगिल्लें तुवें रोखडो रूम हाली करून पडटा म्हूण. आनी हांव ओन्ली 15 डेजान गोंय गेलोलो. हांव चिंततालों 15 डेजान हांव हिंगसून गोंयसून येवन हांव कितें करून रूम हाली करता काय म्हूण. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पटिशन धाडलें. म्हाका ओनर त्रास करता आनी म्हाका घर चेंज करूंक जाय आनी इट्स व्हेरी डिफिकल्ट म्हूण तें दुसरो म्हाका रूम मेळ्ळो रोखडोच. म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांव तें वाचीत रावलो आनी हांव गोंयसून येता म्हणल्यार विदीन फ्यू डेज म्हाका दुसरे कडेन रूम मेळ्ळो रोखडोच आनी हांव त्या रोखड्या रुमान शिफ्ट जालो. आनी म्हाका ही टेस्टमनी दिवपाक डिले जाली म्हूण जिजस म्हाका गुन्यांव बगूश. आनी म्हगे कसली टेस्टमनीक डिले जालो जाल्यार म्हाका बगूश सायब हांव ती फारीक करतलो रोखडेच. Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. And Brother Prakash, thank you for Brother Prakash and his team for praying for us and the entire world. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. सर्वेस्परा देवा, तूं जावन आसाय बळवंत. तूं सगळे जण आहे आमच्या जिविताचे. आज आमी मागता सोम्या ह्या लोकां पासून थोडे बटे पिडे शिड्यान चिरडतना कश्ट जातना आमचो भावार्थ दंडळटा. आमकां दिल्ले मिसांव आमी संपूर्ण करूंक सुकता. आमी संतोशान जियोंक सुकता. तुवें सगळें दिलाय म्हणून आमी समजोवंक सुकता. कित्याक आमचें गमन तुजेर नासतना आमच्या कश्टांचेर आमच्या सर्कमस्टन्सीस म्हणटा आमी ताचेर आसा सोम्या. त्या देखून आमची दया कर, आमची काकुळट कर. आमच्या पिडेस्त भावा भयणीचेर दया दाखय, आमच्या कुटुंबाचेर दया दाखय. कोणाक चड कुरपेची गरज आसा सोम्या तूं तें जणाय. तांकां तूं तुज्या बेसावांनी भर. आनी आज आमकां सोमेस्तांक सदांच तुज्या मोगान जियोंक, तुज्या उदारपणान जियोंक, तुजी जानवाय वळखून घेवंक, तुजें बळवंतपण वळखून घेवंक, तुजें नितीवंतपण वळखून घेवंक आमकां कृपा दी. आनी अशें आमी ह्या संवसारांत तुजी हातेरां जावन बळवंत हातेरां जावन जिणी जियोंक कृपा लाभय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमची जिणी बरी जावं. आयचो दीस तुमकां देव कृपेन भरूं आनी तुमचें जिवीत संतोशाचें समाधानाचें जावं. आमेन. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो येवच्या शुक्रारा 26 नोव्हेंबर 24 नोव्हेंबर फ्रायडे शुक्राराचो दीस जावन आसा. त्या दिसा एक ओपन कन्वेन्शन डिवायन रिट्रीट सेंटर नुवेम गोवा ह्या सुवातेर आसतली. 2 वरां सांजेर 7 वरां पर्यंत प्रत्येक तरान पिडेस्तांक आनी गरजेवंतांक विशेष मागणी आनी आराधन आसतले. ह्या व्हडा संख्यान ह्या एका दिसाचे रितीरेक आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच एक विशेष रितीन आमचे 3 दिसाचे इनर हिलिंग रेसिडेन्शियल रिट्रीट विनालया रिट्रीट हाऊस अंधेरी ह्या सुवातेर
24, 25 आणि 26 नोव्हेंबर शुक्रार, शनिवार आणि आयतार ह्या दिसांनी आसतले. 3 दीस आराधन, 3 दीस मिसाचे बलिदान, कुमसार आणि काउन्सिलिंग ह्या सुवातेर आसतले. थोडींच नांवां उरलेत. विकीच्या विगी तुमचे नांवां ह्या नंबराचेर दाखल करा. येया 3 दीस देवाच्या उतराचो अनुभव करया. आमच्या आत्मीक पेकोवणी आज अनुभव करया. सांगा एकामेका. परत आमी सांगता, ह्या 3 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेक थोडींच नांवां उरल्यात. वेगीच्या वेगी तुमचे नांवां ह्या नंबराचेर दाखल करा आणि सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. नोव्हेंबरच्या तिसऱ्या हप्त्यान नोव्हेंबर 19, 20 आणि 21, नोव्हेंबर 19, 20 आणि 21 आयतार, सोमार आणि मंगळार ह्या दिसा लंडन UK रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारखेर आयतारा 2 पार 3 तावन 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवातेर रितीर आसतली. नोव्हेंबरच्या 20 तारखेर सोमारा सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलेम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारखेर सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलिक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आणि आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादारा कोणी असल्यार तांकां सांगा. UK आणि आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया. आमेन. परत आमी 4 टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव मेबल म्हणून हांव 4 साक्ष दिवंक आशेता. म्हणजे म्हाका सर देवान दिल्ल्या उपकारा खातीर. पयलें जावन आसा म्हाजे भावाची बायल, ताका काजार जावन पयले एक पटीचे भुरगे 9 म्हयन्यांनी ते सरले. ताज्या मागीर 9 वर्सां तावन ताका भुरगीं जाली नात. 9 वर्सां तावन भुरगीं जाली नातले पळोवन हांवें ब्रिटिशां बरोवन गेल्ले. आतां म्हज्या भावाच्या बायल्यान आशा तो सोडला भुरगीं जातालीं आनी भुरगीं जायनात म्हणून. त्या डिवाइन मर्सीक ब्रिटिशां बरोवन गेल्ले आनी 3 म्हयन्यांनी म्हाका बरी खबर ताणें दिली. तशेंच ते गुरुवार म्हणून. तशेंच म्हज्या भावाचे विजाचे खातीर एक दुसरें जावन आसा. विजा ताका मस्त 1 वर्सान मस्त ट्राय केले विजा मेळोवंक. ताका विजा मेळोवं नासतली. तेजे ब्रिटिशांक बरोवन गेले हांवें ब्रदर प्रकाशाक. ते मागणें म्हाका परतून मेळ्ळें. हांवें सदां रिपीट केलें. ते मागणें रिपीट केलें तर ताका विजा बरी मेळ्ळी. बरें काम मेळ्ळें ताका. तशेंच तिसरें जावन आसा 4 वर्सां तावन ताचे भावाचें घर बांदूंक सुरू केल्लें. 4 वर्सां तावन बांदून जावन नातलें. आतां 5 वर्सां तावन हांवें डिवाइन मर्सी वापस ब्रदराक मागोवंक म्हणलें. तशेंच तेजे घराचें काम मुंदरसून आसा आतां. आनी 4थें जावन आसा म्हजे पुताचे साक्ष. पुताक ताप येयलो. ताप येताना 2-3 दीस 1 हप्त्यान सडनली दिसांनी सोडटा रावता. वखद हाडल्यार कितले रातींचे जोर जाता. परतून हांवें ब्रिटिशांक बरोवन मागणें बरोवन एका ब्रदराक मागोवंक सांगलें आनी ताचो ताप लिवतना परतून 4थ्या दिसांनी जोर जालो एकवटी. जोर जाल्ल्यान ताका डेंग्यू म्हणून येयलें. तो डेंग्यू ताप केवल 3 दीस आसलो ताका एडमिट जावन. तो डेंग्यू तापान एडमिट जाल्ल्या प्रकार ताजो फुल्ल तो नॉर्मल जावन जेजून ताका हापडला, गूण केला. बरो आसा. 3ऱ्या दिसा तो बारी बरो जाला. थँक्स जीजस. अर्गान तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. महिमा तुका जेजू. हांव दुबयतावन उलयतां. हांव म्हजे घोवाचे साक्ष दिवंक आशेतां. परच्या फ्रायडे ताका जोर तकली फटाफट आनी ताप सुरू जाले. 3 दीस जाल्यारय गूण जायना. मागीर तो हॉस्पिटलाक गेलो. ब्लड टेस्ट करतना ताचें ब्लड कावंटींग चड जाला. ते उणें जायना जाल्यार एडमीट जायचें म्हणलें. मागीर 3 दिसाचे वखद दिलें. तातूंत ब्लड कावंटींग उणें जायना जाल्यार एडमीट करचें म्हणलें. हांव ब्रदर प्रकाशाच्या 2 पराच्या रिट्रीटा टायमार सक्रामेंताचे मुखार मागलें. 3 दिसाच्या वखदार गूण जावन दी म्हूण मागलें. जेजू ताका आपोड म्हणलें. आनी काल परतून ब्लड टेस्ट करतना रिपोर्ट नॉर्मल आयले. जेजून ताका आपोडला. इतले व्हडले अजाप केल्या धन्या देवाक आमी काळजातावन अर्घा दिता. अर्घा जेजू तुका. महिमा जेजू तुका. होगलप जेजू तुका. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कोडी येळतावन उलयतां. म्हज्या भुरग्याक बरो मस्त ताप आशिल्लो.
आनी वखद दिवन 1 घंटो जाल्यार इथं आप देवूंक ना 100 वयर आसलो आनी हांवें 3 वरांच्या आराधना वेळार मागलें म्हज्या भुरग्या सुद्दां आप गूण जावच्याक आनी गूण जाल्यार सक्स दिता म्हूण बसयलें आनी इतल्या वेळान म्हज्या भुरग्या सुद्दां आप देवलो देवाक जावं अर्घ आनी होळाप आनी ही टेस्टमनी दिवंक इल्लो वेळ जाल्ल्या पासून बगसने मागता हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. I'm giving my testimony from Kuwait. I thank Lord for all the blessings He has showered upon me and my family. I had applied for Schengen visa through one of the embassies and our visa was rejected for the reasons that are unknown. I was very much disappointed but did not lose faith and immediately reapplied through another embassy. I continued to recite the word of God, which I always recite in my daily prayers. I had promised to give testimony if our visas received approval from the embassy. Today, we received our passports with Schengen visa stamped on them. Thank you, Jesus. My second testimony is about the challenges I faced at work. We worked really hard for one contract and we faced hard challenges. But by the grace of God, we have overcome all those phases and we are about to receive the fruit of our hard work. I thank you, Jesus, for helping me in every step and guiding me to take the right decisions. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. And I love you, Jesus.